उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 26. आदी आब्रामाच्या काळार दुकोळ पडलोलो तसो दुकोळ आतां देसांत पडलो आनी इजाक जेरारांत फिलिस्तेवकारांच्या अबिमेलेक राजा कडेन गेलो। तेन्ना सर्वेस्परान ताका दिश्टी पडून सांगलें, तूं इजिप्तांत वचो नाका, हांव तुका सांगतलो त्या देसांत तूं राव। ह्या देसांत तूं राव आनी हांव तुजे बराबर आसतलो आनी तुजेर आशिर्वाद घालतलो। हो सगळो देस हांव तुका आनी तुजे सोस्तीक दितलो आनी तुज्या बापायक आब्रामाक हांवें सोपूत दिला तो हांव पाळटलो। हांव मळबांतल्या नखेत्रां इतली तुजी सोसोत वाडयतलो। हे सगळे देस तुजे सोस्तीक दितलो आनी पृथ्वे वयली सगळीं राष्ट्रां तुजे सोस्ती वरवीं आशिर्वाद जोडटलीं। कित्याक आब्रामान म्हज्या उतराक मान दिलो, म्हजें सांगणें आयकलें, म्हजे उपदेश, म्हजे नेम आनी म्हजे कायदे पाळले। तेन्ना इजाक जेरारांत वस्ती करून रावलो। थंयच्या दादल्यांनी ताचे बायले विशीं तेचे कडेन चवकशी केली। तेन्ना ताणें सांगलें, ती म्हजी भयण, कारण ती म्हजी बायल अशें म्हणपाक ताका भिरांत दिसली। ताणें आपल्या मनांत म्हणलें, रेबेका सुंदर आसा, तिका लागून हांगाचे लोक म्हजो जीव काडीत। तो थंय जायतो काळ रावलो। एक दीस फिलिस्तेवकारांचो राजा अबिमेलेक जनेलांतल्यान भायर पळयतना इजाक आपले बायले कडेन मोगाचें लाग करतना ताका दिश्टी पडलो। तेन्ना अबिमेलेकान इजाकाक आपोवन हाडून म्हणलें, दुबावा विरयत ती तुजी बायल, तर ती म्हजी भयण म्हूण तुवें कित्याक सांगलें? आनी इजाकान म्हणलें, तिका लागून म्हाका मारीत म्हूण भियोन हांवें तशें म्हणलें। तेन्ना अबिमेलेकान म्हणलें, तुवें आमचे कडेन अशें कित्याक केलें? ह्या लोकांतलो कोणूय एकलो वेळ लायनासतना तुजे बायले कडेन न्हिदत आसलो आनी तूं आमकां गुन्यांवकारी करीत आसलो। मागीर अबिमेलेकान आपले सगळे परजेक असो हुकूम दिलो, जो कोण ह्या मनशाक वो ताचे बायलेक हात लायत ताका मरणाची खास्त फावो जातली। उपरांत इजाकान त्या देसांत वोपलें आनी ताका त्याच वर्सा 100 पट पीक मेळ्ळी आनी सर्वेस्परान ताका आशिर्वाद दिलो। तो गिरेस्त जावंक लागलो आनी ताची उदरगत जायत रावली आनी शेकी तो व्हड श्रीमंत जालो। तो मेंढऱ्या बोकड्यांच्या आनी गोरवांच्या हिंडांचो आनी जायत्या चाकर चाकरणीचो धनी जालो। तेन्ना फिलिस्तेवकारांक ताची नसाय जाली। ताच्या आब्राम बापायच्या जिवितांत ताच्या चाकरांनी
जितल्यो बांयो मारलेल्यो तितल्योय फिलिस्तेवकारांनी मातयेन भरून काडल्यो. आनी अबिमेलेकान इजाकाक सांगलें, आमचे सरशिल्लो तूं वच, कित्याक तूं आमचे वोन चड पदवेदार जाला. तेन्ना इजाक थंयचो गेलो आनी गेराराचे गाळींत तंबू घालून रावंक लागलो. आनी ताच्या बापायच्या अब्रामाच्या जिवितांत ज्यो बांयो मारलेल्यो आनी ज्यो ताच्या मरणा उपरांत फिलिस्तेवकारांनी पुरयलोल्यो त्यो ताणें परतून उक्त्यो केल्यो. आनी ताच्या बापायन जीं नांवां दिल्लीं तींच ताणें तांकां परतून दिलीं. इजाकाचे चाकर ते गाळींत खणटाना थंय तांकां नितळ उदकाचो झरो सांपडलो. तेन्ना गेरारांतले गोरवां राखणे इजाकाच्या गोरवां राखण्या कडेन झगडीं करून हें उदक आमचें म्हूण सांगूंक लागले. देखून ताणें ते बांयचें नांव एसेक दवरलें. उपरांत ताणें दुसरी एक बांय मारली आनी तांणी तिचे खातीरूय झगडी केली. देखून ताणें तिका सितना हें नांव दिलें. तो थंयच्यान फुडें गेलो आनी थंयसर ताणें आनिकूय एक बांय मारली. तेन्ना ते तिचे खातीर झगडूंक नात. देखून ताणें तिचें नांव रेहोबोत दवरलें, कित्याक ताणें म्हणलें, सर्वेस्परान आमचे जमनीचो विस्तार केला. आतां ह्या देसांत आमची वाड जातली. थंयच्यान तो फुडें बेर्शेबांत गेलो. तेच राती सर्वेस्परान ताका दर्शन दिवन म्हणलें, हांव तुज्या अब्राम बापायचो देव, भियें नाका, कारण हांव तुज्या बरोबर आसां. हांव अब्राम म्हज्या सेवका खातीर तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजी सोसोत चडयतलो आनी वाडयतलो. तेन्ना ताणें थंयसर एक वेदी बांदून काडली आनी सर्वेस्पराचें नांव घेवन मागणें केलें. थंय ताणें आपलो तंबू उबारलो आनी थंय इजाकाच्या सेवकांनी एक बांय मारली. ते उपरांत अबिमेलेक आपल्या इश्टाक आउजात हाका घेवन आनी आपल्या सेनापती फिकोलाक सांगाताक घेवन गेरार थावन ताचे कडेन आयलो. तेन्ना इजाकान तांकां म्हणलें, तुमी तर म्हजो दुस्वास करतात आनी म्हाका तुमी तुमचे मदलो धांवडावन दिला. अशें आसता आतां तुमी म्हजे कडेन कित्याक आयल्यात? तांणी म्हणलें, सर्वेस्पर तुजे बरोबर आसा हें आमकां स्पश्ट दिसून आयलें. देखून आमी येवजिलां तुजे आनी आमचे भितर सोपुता खाल एक कबलात करुया. आमी तुका कांयच वायट करूंक ना. आमी तुजें बरेंच केलां आनी तुका सुरक्षीत धाडून दिला. देखून तूं आमकां कांयच वायट करिनाका. आतां तुजेर सर्वेस्पराची सासाय आसा. तेन्ना
ताणें तांकां जेवण दिलें आनी तांचें खावप जेवप जालें। तांणी फांत्या पारार उठून एकमेकाशी सोपूत दिवन उतर दिलें। मागीर इजाकान तांकां निरोप दिलो आनी ते ताचे सोरशिल्ले सोलामती गेले। त्याच दिसा अशें जालें। ताचे चाकर जी बांय मारताले तिका उदक पडलां म्हूण तांणी खबर हाडली। ताणें तिचें नांव शेबा दवरलें। तिचे वेल्यान त्या नगराक बेर्शेबा नांव पडलें। एसाव 40 वर्सांचो जालो तेन्ना ताणें बेरी, हितीत हाची धूव जुडीत आनी एलोन, हितीताची धूव बासेमात हांकां आपल्यो बायलो केल्यो। त्यो इसाक आनी रेबेका हांच्या मनाक दूख दिवपा सारक्यो जाल्यो।